चार एप्लिकेशन येयली. तातूंतल्यान आमी मेल ह्या वर्साचो यंग एचिवर एवॉर्डाक आमी हॉली रॉड्रिगीस म्हणून हाका सिलेक्ट केल्लो आसा आनी ह्या वर्सा 2025 मेल युवा एचिवर एवॉर्ड आमी हॉली रॉड्रिगीसाक दिता, कारण ताचे कोंकणी माचयेर जायते योगदान आसा इतलो यंग जावन. तेच परी आमकां फिमेल एक पूण एप्लिकेशन येवंक ना. बट एप्लिकेशन येयना जाल्यार आमकां कमिटीक, जनरल कावन्सिलाक आमकां एक रायट आसता आमी दिवपाक एवॉर्ड. सो आमी हे फावटीक कावन्सिलान डिसायड केले आनी दोन एवॉर्ड हे फावटी आमी चेडवा म्हूण चेडवाक दिवपाक केला यंग फिमेल. तातूंत आमी फर्स्ट जेनिफर फर्नांडो म्हूण हे एक बरें सिंगर, आर्ट, स्टेजीर बरें तियात्रान काम करता. ते भायर ते फिल्मांनी कोंकणी काम करता. तेका आमी आमचे जे म्हणजे जे ज्युरी पॅनल आशिल्ले ती आनी तेजे नांव आमकां सजेस्ट केलें आनी तेका आमी ह्या वर्साक female young achiever award declare करता. तेच परी आनीक एक चेडूं अशेंच बरें परजळीत आसा तियात्राचे माचयेर आनी तेणूय फिल्मांनी काम केलां. कांतारा म्हणटा, आरतीन काम करता, असले जायते ताणें काम केलां तियात्र मळार. सो ते म्हटल्यार बाय ट्रेसी सेवेरिना डायस. ताका स्टेज नेमार नांवान ट्रेसी ते कलांगूट म्हणून वळखतात. सो हे तीन एवॉर्ड हे फावटी यंग एचिवर्स एवॉर्ड आमी डिक्लेअर करता आनी हाचो भोवमान सुवाळो जातलो 16 फेब्रुवारी नोव्हेंबराचे रवींद्र भवन ब्लॅक बॉक्साक. आनी हे सुवाळ्याक आमचे मदें मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले फामाद तियात्रिस्ट, तशेंच फिल्मां आर्ट एक्टरिस्ट आनी तियात्रांनी ताणें जायते कामां केल्यात. त्या भायर दुसरे लँग्वेजींनी तियात्रांनी, पिक्चरांनी ते काम करता. ते म्हटल्यार आमचे एस्तेर नोरोना. तेवूय यंग आसा आनी ताका आमी हे फावटी कावन्सिलान डिसायड केला आनी ताका हे फावटी हे पुरस्कार दिवपाक ते मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. तेच परी मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले बाय फामाद तियात्रिस्ट आनी सारके सिनियर तियात्रिस्ट, लेडी तियात्रिस्ट, ते म्हटल्यार शेरॉन माजारेलो हे आसतले. आनी ताजे बरोबर आमचे तियात्राचे सगळे टॅगाचे मेंबर्स आनी सगळे तियात्र मोगी आसतले. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळे तियात्र लवर्सांक, तियात्र पळोवपी, तियात्र बरोवपी, तियात्रान भुमिका करपी हांकां हांव एपील करता, तुमी ह्या प्रोग्रामान येवचे आनी हो प्रोग्राम ह्या यंग भुरग्यांक बरे तुमी म्हणजे सपोर्ट करपाक ह्या प्रोग्रामाक मुद्दम तुमी येवन हो प्रोग्राम पळोवंक हाजीर रावचे. हो प्रोग्राम स्टार्ट जातलो 3:30 वरांचेर रवींद्र भवन, मारगांव, ब्लॅक बॉक्सार. दोन लेडीज कित्याक? ना, हो प्रोग्राम कितें आसता, हो लेडीज आमी हो तियात्र एकाडमीन केल्लो प्रोग्राम लेडीज स्पेशल म्हणून लेडीजाकूच हें आसा एवॉर्ड हे करून म्हणजे लेडीजाचे उगडास हाडटा. सो ते पासत आमी हे फावटी लेडीजांक दोन हे करपाक केला आनी कावन्सिलान डिसायड करून दोन हे दिवपाक केल्या. सो लेडीज मुखार वचपाक, ते भायर एक फिमेल आसता. आता तुम्ही म्हटलं न्ही, लेडीजाची एक एप्लिकेशन म्हणजे मेलाचे फक्त चारूच येयला. तियात्रिस्ट जे आसात, यंग तियात्रिस्ट, तेंचो इंट्रस्ट ना कसो दिसता हे अवॉर्डां कडेन. इतके कमी एप्लिकेशन आसा आनी एप्लिकेशनूच येयना ते. हय, आमी दोन पाटी पेपरार एडवर्टीजमेंट घातिल्लो, पूण म्हाका खबर ना आतां चेडवां इतकी तियात्रान नासता. तियात्रान कमी एक्टर ना, तियात्रान जायतीं भुरगीं इनवॉल्व आसा यंग सारकी. बट हांव नको कित्याक एवॉर्ड म्हळ्यार कित्याक एप्लिकेशन दिना ती. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तियात्रिस्ट यंग माय पाय कडेन मागता आनी यंग तियात्रिस्ट आसा तेंचे कडेन मागता, तुमी जेन्ना असली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना तुमी एप्लिकेशन दिवपाक जाय. ह्या टॅगाचे कितें आसता ते आमी सदांच पेपराचेर येता, पेपराचेर प्रेस नोट येता. सो तुमी भुरग्यांनी हे एवॉर्ड जावं आनी कितें आमी ओरियंट कोर्स बीन करता भुरग्यांक शिकोवपाक, ते वर्कशॉपाकूय हांव मागता मायन पायन तुमच्या भुरग्यांक धाडपाक, कारण ह्या वर्कशॉपाक बरे बरे आर्टिस्ट शिकोवपाक येता. आतां आमचे 26 आनी 27 तारखेर नोव्हेंबराचे एक वर्कशॉप आसा मेकअप, स्टेज सेटींग आनी डायरेक्शनाचे. हातूंत बरे बरे भुमिका केल्ले मनीस हांगा शिकोवपाक येतले. सो तातूंतय तुमी तुमची हाजिरी लावची आनी तुमी शिकोवन घेवचें कशें एक्टींग करपाचें, कशें मेकअप आनी कशें स्टेज सेटींग. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की तुमी ह्या हेय प्रोग्रामान हाजीर रावचें म्हणून. पूण यंग भुरगे आतां तियात्रा कडेन येना म्हणटा, तूं पयस वयता म्हणटा. ना ना ना, चड येता बट एवॉर्ड एप्लिकेशन येना. पूण भुरगे आतां भुरगे आतां आमच्या तियात्राचे कॉलेज, इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन जाता, इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन जाता, त्या भायर चिल्ड्रन कॉम्पिटिशन जाता. 10 10 ग्रुप्स आसता आनी सगळीं भुरगीं 10 ग्रुप म्हळ्यार कितले जाले? एक तियात्राक 20 भुरगीं जाल्यार कितली जाली ती चोय. सो भुरगीं जायतीं आसा बट एवॉर्डां येना. एवॉर्डाक येवपाचें कारण, येयना जावपाक कारण म्हाका दिसता, आमी जेन्ना ते एप्लिकेशन घेता तेन्ना आमी ताजे कडल्यान बरपावळ मागता, जें ताणें कितें मेळोवन घेतलां जिवितान, जशे परी सर्टिफिकेटी आनी हे दुसरो वावर, जे कार्टिंग्स आसता, जे रिव्यूज येता, ते तांचे कडेन आसना त्या टायमार. ताणें एकठांय करून ते करूंक ना. आनी जायते आमचे अशे व्हडले आसा तियात्रीस जांचे कडेन कांय आसना, तेन्नाय आमी सुचोवणी दिता आनी ताका आमी त्या हितून हाडून ताका एवॉर्ड दिता. तर अशें आमी फुडें अशेंच करतले. तांचे कडेन बरपावळ ना आपणे वावर केल्लो, ताचे आमी हितून काडटले, सोदून काडटले ते कितल्या उंच पावल्या, कितलो वावर ताणें केला आनी त्या प्रमाणे हो एवॉर्ड तांकां आमी फावो करतले. क्रायटेरिया कितें आहा तेजें सिलेक्ट? क्रायटेरिया म्हटल्यार आमी सदांच एप्लिकेशन घेता आसतना ताचो वावर मागता, ताणें कितें केला कोंकणी पाडकाचेर. जायते जाणांनी वावर केला पूण ताचे ते कडेन सर्टिफिकेटी आनी दुसरो जी बरपावळ आसा ती आसना, ताका लागून ती फाटीं सरता अशें म्हाका दिसता. एक्सपिरियन्स कितें आसचें पडटा, इतलीच वर्सां करूंक जाय जाल्यार ते award? तुका आतां एज, या एज फॅक्टर आसा, जशें परी 18 ते 35 त्या मदेका ते भुरगे आमी विचून काडटा. आनी दुसरें व्हडलें अशें कांय ना, पूण ते फाटीं सोदता कोंकणी पाडकार नासता, पूण तो वावर तेंचे कडेन कमायलो ना, एकठांय केलो ना, म्हाका दिसता ताकाच लागून ते एप्लिकेशन दिवपाक फाटीं सोदता. प्रायज कितें मनी कितें आसता? ताका प्रायज मनी 25,000 आसा. 20,000. प्रायज आनी ट्रॉफी.